कमिटी आमची चर्चीची आमी ट्रॅफिक पुलीस मारगांव हाडटा फेस्ताक फूल डे आसता ते. आतां इतलीं वर्सां जालीं एक ट्रॅफिक पुलिसेन हें ना की ट्रॅफिक ब्लॉक जाता म्हूण. नो एनी सिटीजन एक लोन कंप्लेन दिली ना. सो आमी सीओ सांगलें की आमी हे आमकां कोंता येना आनी आमकां आहा तेशें जाय म्हूण. आतां हे आमगेलें फेस्त म्हणटा तें इगोर्ज म्हणटा ती फाब्रिका चलयता आनी फादर एज प्रेजिडेंट जाल्यार हांव कितें म्हणा तांकां तर ही फेरी चेंज करपा जाय आसलोली, शिफ्ट करपा जाय जाल्यार तेणी फादराक आनी फाब्रिकाक मिटींग घेवपा जाय आसलोली अलॉंग विथ कावन्सिलर. आतां ते पोर 10 दीस पयलीं तेंगे मिटींग जाली तेजेर तेणी कांय एक्शन घेयला ना, कांय तो हो डिस्कसूय केलो ना, हो तेणी पॉयंटूय मांडलो ना ना शिफ्ट कोताय म्हूण फेरी हिंगा. आनी मिटींग भितर आमचो आमदार येयल्लो, सगळे कावन्सिलर आशिल्ले, चर्चीचे रिप्रेझेंटेटीव आशिल्ले, आमी फादराक आपयल्ले, प्लस प्रोमिनंट सिटीजन्स आनी थोडे वेंडर्स जे आसा ते बी येयल्ले. सो तेंचो आमी विचार घेतलो. सो एज ऑन डेट अशें दिसता की तेंकां जाय की पयलीं जें कशें चलतालें तशेंच जाय. So council take call on that. आनी म्हाका दिसता आमी शिफ्ट करपाक गरज ना. सद्या लोकां जर सेंटिमेंट आसा की हांगाच जावचें एकूच कडेन पयलींच्या भशेन जाल्यार आमकां थंय दवरपा जाता. We have no problem. लोकां तो नाक जाल्यार आसलो तशें लोकां त्रास पडोन जाय जावं okay, we have no problem. तांकां आसा तशें दवर दी आमी फेरी. हय, पयलींच्या जाग्यार.